मेळटा त्या शिक्षणान तांकां नोकरी कित्याक मेळना हो आज आमी प्रश्न विचारपाक जाय आनी स्वताक विचारपाक जाय. आनी ताका लागून हांव सगळ्यांक विनंती करता, आयज आमी काल आमचे आम आदमी पक्षाचे नॅशनल कन्व्हिनर जे गोंयांत येयल्ले आमी एक प्रतिज्ञापत्र घेतलेलें आसा की ह्या फुडें आमी ज्या पक्षा बरोबर आसा तो पक्ष बदलचे ना आनी भ्रश्टाचार करचे ना. सो एक हांव सगळ्यांक गॅरंटी दिवपाक सोदता की ह्या फुडें जे जॉब आमच्या आम आदमी पक्षाचें सरकार जाल्या उपरांत ज्यो नोकऱ्यो जातल्यो त्यो मॅरिटाचेर जातल्यो, प्रत्येक भुरग्याक मॅरिटाचेर नोकऱ्यो मेळटल्यो आनी ताका लागून एड्युकेशनाक इम्पॉर्टन्स येतलें. आयज भुरगे प्रश्न विचारपाक लागले आपल्या आवय बापायक की शिक्षण शिकप कित्याक, जर शेवटाक जर पयशे दिवन जर नोकऱ्यो मेळोवपाच्यो आसा जर शिक्षण शिकप तरी कित्याक, हय भुरगे आयज आवय बापायक प्रश्न विचारपाक लागल्या. हें आमचें दुर्दैव. अशांनी देश आमचो फुडें सरूंक शकना, कारण देश जर फुडें सरतलो जाल्यार एक बरें एड्युकेशन भुरग्यांक मेळप गरजेचें आसा, भुरग्यांक एक ट्रान्सपरन्सी भुरग्यांच्या फुड्यान दिसप गरजेचें आसा. आयज भुरग्यां मदीं फ्रस्ट्रेशन जाल्लें आसा आनी ताका लागून एक देश फुडें सरपाक लागून बरे नागरीक घडपाक जाय.